पारे तेंचे फुटले आणि एक साइड घराची कंप्लीटली कोसळलेली आसा। सो तेंच्या घरान एक जाणटो मनीस आसा तो पॅरलायज आसा। सो सध्या तेंकां आमी सांगलेले आसा की टेम्पररी शिफ्ट जाया आणि आमी भाभीक आमच्या भाभीक आणि बाबाक कळयल्ले आसा MLA आणि आमच्या मिनिस्टराक। सो तेंच्यांनी आश्वासन दिला की हे बेगीतल्या बेगीन घर बांदून दितले म्हणून। सतत कांय दीस पडिल्ल्या पावसान गिमोय मोल्ले सत्तरी वाठारांत रावपी वासुदेव मोरजकर हांचे मातयेचे घर रातच्या वेळार कोसळ्ळे। घराची एक बाजू पुराय कोसळिल्ल्यान उरला ते घरूय केन्नाय कुसळ येता अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या। घर कोसळून मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जाला। याबद्दल माहिती मेळटाच थळाव्यो आमदार डॉ. देविया राणे हांणी जाता तितल्या बेगीन ह्या घराब्याक नवे घर बांदून दिवपाचे आश्वासन दिला। आयज मोल्ल्या गांवांत एक घर कोसळलेलें आसा मातयेचें घर, ते आमचे वासुदेव मोरजकरांचे। सो राती तुमी जाण आसले एक कंटिन्युअस 4 दीस पावस पडटा, त्या खातीर पारे तेंचे फुगले आणि एक साइड घराची कंप्लीटली कोसळलेली आसा। सो तेंच्या घरान एक जाणटो मनीस आसा तो पॅरलायज आसा, तेंची सून आसा, बायल आसा आणि चेडे 2 जाण रावता। सो सध्या तेंकां आमी सांगलेले आसा की टेम्पररी शिफ्ट जाया आणि आमी भाभीक आमच्या भाभीक आणि बाबाक कळयल्ले आसा MLA आणि आमच्या मिनिस्टराक। सो तेंच्यांनी आश्वासन दिला की हे बेगीतल्या बेगीन घर बांदून दितले म्हणून। सो हांव परतून तेंच्या वतीन एक सरपंचाच्या नात्यान भाभी आणि बाबाक खरेंच मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा। कित्याक तुरंत तेंच्यांनी जेन्ना आमी कळयलें आमकां तेंच्यांनी आश्वासन दिलें भियों नाका, तेंकां खंय तरी शिफ्ट करा, आमी घर बेगींतल्या बेगीन बांदून दिता म्हणून सांगलेलें आसा। तुमी जाण आसले आतां ह्या घरान रावपाची अशी परिस्थिती ना, आमचो तलाटी येवन सगळे पळोवन गेल्लो आसा, पंचनामा करून गेल्लो आसा। सो सध्या तेंकां टेम्पररी शिफ्ट करपाचे आमी प्रयत्न करता। सध्या एक घर पयल्लें आसा, सो तेंकां सुद्दां आमी सांगला की जे गरजू वस्तू आसा ते घेवन वचपाचे आणि ज्यो गरज ना त्यो मातशे एक सायडीच्या रुमान थंय बरो रूम आसा थंय काडून दवरपाचे। सो ह्या घराची जर पळयत जाल्यार अवस्था हांगा रावपाचें ना, कित्याक शेल्टर एक सायडीन कंप्लीटली देंवल्लें आसा आणि एक उरलेलें घर केन्नाय कोसळूंक शकता। कित्याक तुमी जाण आसतले आयज ह्या 4-5 दीस कंटिन्युअस पावस पडटा। सो तेंकां आमी रिक्वेस्ट केला आणि तेंच्यांनी एक घर पयल्लें आसा की सांगता की आयज दनपार पर्यंत म्हटल्यार आमी शिफ्ट जातले। हांव तेका जाता तितले आमी पंचायत तेंकां मदत करतले आमच्या हितून जाता तितली। राती 10:30 म्हाका फोन येयलो की भाभी हांवें 2-3 कॉल येयले म्हणून हांवें रिसीव केलो भाभी आमचें घर मोडलां। तेन्ना रडपा लागली ती की भाभी आपलें घर मोडलां, आपणाक रावपाक जागो ना म्हणून। आनी इमर्जन्सी म्हाज्या चल्याक घेवन हांगा येयलें आनी हांवें घर पळयलें पळय सामकें डेंजर। हांवें ताका रातीच सांगलें तुमी खंय तरी शिफ्ट जाया। तेन्ना तुमकां हांव भाभी हांवें रातीच भाभीक मेसेज घातली, भाभी अशें जालां। तेन्ना भाभीन सकाळीं मेसेज पयली आनी रिप्लाय दिवंक ना, आतां दितली। पूण हांवें मागीर रोखडेच सरपंचाक कॉल केलो, सरपंच अशें जालां तेन्ना येवन म्हाका तलाटीक सांग म्हणलें। हांव तलाटीक फोन करून तलाटी येवन रिपोर्ट सगळो घेवन गेलो आनी डेंजर घर आसा तेन्ना रावपाची भितर रावो नाका म्हणून सांगला सरान। आनी खंय तरी तांकां शिफ्ट करना जाल्यार डेंजर आसा, कितें तरी इमर्जन्सी जायत जाल्यार आमकांच प्रॉब्लेम जातलो। बीन तांकां नीव घर बांदून दिता म्हणून सांगलां आनी भाभी दितली। आमकां खबर आसा की भाभीन आमचे कितें दिता म्हणटा ते भाभी आमची दितात। ती केन्नाच भाभी फाटी वळना। असली आमकां MLA मेळची ना आनी ह्यान फुडें आमकां तीच MLA जायी आनी ह्यान फुडें ती बरी जावं आनी आमची 1 नंबर वाड्यार हांव वाड्याचो डेप्युटी सरपंच बाग वाड्याची आनी गिमय वाड्याची आनी आमचे सरपंच। तेन्ना तांकां भाभीन बेगीच्या बेगीन घर बांदून दिवचें, कित्याक आतां गणपती येयल्लो आहा तेन्ना गणपती तेन आतां आश्वासन दिल्लें की ते घर बांदून दितलीत म्हणून दितली। आनी तांकां गणपती पुजपाक आनीक प्लेस ना।